in fact a great historic day for Government of Goa because today we are launching the home isolation monitoring kit. If you recollect, Goa was green zone once upon a time with 7 cases, and as you estimate today, we have 37,000 cases. So cases are on rise, and the home isolation would be the game changer. This is the only thing that we feel, and this is also bestowed upon by expert committee. As a result of which, we want to strengthen the home isolation patients by giving them a kit which will be at their hands length. They can monitor themselves. This kit contains pulse oximeter, it also contains thermometer, it also contains prophylaxis, mask, sanitizer, and the gloves. So it is very, very important that this kit should be made available to home isolation patients. When we do audit of our mortality report, we saw some of the patients were reporting very late to the hospital. And if you want to stop this, the most important thing here is that they should be identified and they should report to the hospital so that we can save lives. If you see the statistics of Spain in Italy, they have said the best of the ICUs in the world cannot do anything if somebody dies within 24 hours. That means he has come with loaded lungs. He has come with very advanced disease of COVID-19. So this is where the government has stepped in. Let me tell you, we have been admitting so many patients. Thousands of patients were admitted in 3 centers, that is ESI, GMC, and now South Goa district also. And more 96% have recovered and gone. So this is our highest recovery rate. If you see the country statistics, Goa is amongst the 17 states which is doing very well. We are the highest testing rates in the country, and everywhere when we admit a patient, we almost spend about 18,000 for remdesivir, 8 to 16,000 for plasma therapy, and most of these patients, they get free treatment from Government of Goa. Now the COVID-19 is such a disastrous social disease also that you get patients of only 2 categories. One is asymptomatic and the others are symptomatic with moderate to mild symptoms. This asymptomatic and mild symptomatic suddenly become severely symptomatic, and that is the time we lose this patient. That is the reason we want to give this home isolation kit so that they monitor themselves and they report to the hospitals at the right time so that we can save their lives. So with this few introductory words, I welcome the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, and all of you to this function. Thank you. Dr. Anju, to welcome Honorable Health Minister of Goa, Sri Vishwajit Rane. Shraddha, to welcome Health Secretary of Goa, Sri Amit Satija. Dr. Smita, to welcome FDA Director, Jyoti Sardesai. Dr. Anju, to welcome Dean of Goa Medical College, Dr. Shivanand Bandekar. Shraddha, to welcome Director of Health Services, Dr. Jose Risa. Thank you very much. Let's accord a warm welcome to all the dignitaries with a big round of applause, ladies and gentlemen. Yes, thank you very much. एक अंधेरा लाख सितारे नादा हैं जो जीवन हारे. With these inspiring words, we are all geared up to face the crisis, accept the challenges with a strong conviction and determination to safeguard the interests of our citizens. May I request Honorable Chief Minister of Goa and Honorable Health Minister of Goa to kindly release
the home isolation kits, an important toolkit to take care of patients of COVID-19 and to be on the guard. This is an attempt of empowering each and every one to fight the battle and be the part of the game changer. Dr. Viren Gaukar and Dr. Molyo. Dr. Viren. Can I have the list of the health officers who are going to collect the kit? Hello, please. List of the doctors, health officers. Where is it? Please. Okay, big round of applause, ladies and gentlemen. The first time, I think it is in the entire country, we are the first, we are the trendsetters. We are setting the standards for others to follow. I request the health officer from different health centers to kindly collect the kit. Now, थोडे झाले 15. Okay. Okay. Dr. Kedar. He's representing all the health officers and health centers from Goa. Okay? Big round. He's representing all of you. Thank you. उपस्थित आमचे एक्सपर्ट कमिटीचे 2 मेंबर्स आयज आयले. बाकी सगळे पेशंट आता ऑस्करान म्हाका मेसेज धाडलेलो कित्याक डॉक्टर ऑस्कर बी आमचो एक्सपर्ट कमिटीचो मेंबर आसा. डॉक्टर मोलियो, डॉक्टर विरेन गांवकर जे आयज उपस्थित आशिल्ले आनी बाकी आमचे सगळे मिडियाचे भाव आनी आमचे हेल्थ ऑफिसर्स, आमचे बाकी हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स एंड डॉक्टर्स. हांव चड वेळ न घेता. आयज आमी मुद्दम आमकां जाय आशिल्लें की मुख्यमंत्रीन येवन आमचे एक्सपर्ट कमिटी कडेन चर्चा करपाक. एक्सपर्ट कमिटीचे जे कितें व्यूज आसा आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट डॉक्टर आनी आमचे सगळे नोडल ऑफिसर्स डॉक्टर राजेश पाटील, डॉक्टर सुनंदा आमोणकर, आमचे डॉक्टर दीपा कोरिया, डॉक्टर उदय काकोडकर जे ESIचे नोडल ऑफिसर आसा, डॉक्टर विश्वजीत फळदेसाय आनी हांगा उपस्थित डॉक्टर दुर्गा लवंदे आनी डॉक्टर विकास, हे सगळे आमचे हेल्थ ऑफिसर धरून PHC CHC लेवलाचेर एकदम बरें काम करता. आनी आयज गोवा राज्यान मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आमी पयले राज्य देशान जे खंय आमी होम आयसोलेशन किट आनी कोवीड केअर जे आहा आनी कोवीड ट्रिटमेंट हे प्रजेचे दारार पावोवपाक हे सरकारान काम केल्लें आसा. हे सगळे शक्य जालें कारण मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सहकार्यान आनी आमचे सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ह्या तरेचे ट्रिटमेंट, नवे तरेचे प्रोटोकॉल. आनी आयज मिडियाक हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की हे जे प्रोटोकॉल आमी जे हे केला, जे आयज ह्या ज्या पावचान इम्युनिटी बुस्टर पासून आमी ऑक्सिमीटर, थर्मोमिटर आनी डॉक्सिसायक्लीन आनी आयवरमॅक्टीन, आयज बांगलादेश सारख्या देशान बी मॉर्टेलिटी कमी जाल्या कारण ह्या तरेचे ट्रिटमेंट त्यांनी थंय वापर केलो. बाकीच्या राज्यान उत्तर प्रदेशान बी व्हडले संख्येन हो ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल सक्सेसफूल जाल्लो आसा. त्याच बरोबर ऑस्ट्रेलियाच्या सरकारान बी ह्या गेले 3-4 दिसा पयलीं ऑफिशियल तो प्रोटोकॉल जो आहा होच प्रोटोकॉलाचो अनाउन्समेंट केल्लो आसा. म्हणजे एक नवे नवे तरेचे आमी जे कितें आमी कोवीड खातीर आनी कोवीड पेशंटाचें जीवन वाचोवपाक आमचो प्रयत्न सरकाराचो चालू आहा, एक वेगळे तरेन चालू आहा. आयज आमी एक्सपर्ट कमिटीन चर्चा करतले की हो पॉलिसी आनी ही स्ट्रॅटेजी इवॉल्व जायत रावतली. नवीन नवीन तरेचे प्रोटोकॉल फुडें येतले आनी ते सगळे करपाक मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आमचें काम चालू आसा. तुमकां सगळ्यांक एक 8 दीस म्हाका दिसता 1-2 आठवडे आमी मेळोंक ना, पूण त्याच बरोबर तुमकां सांगपाक की सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पूर्णपणे आतां फंक्शनल आसा. थंय आनी एक 200 बेड वाडोवपाची आमची कॅपॅसिटी, आमचें काम चालू आसा. जे कितें HFNO आमकां मशिनां जाय आशिल्ल्यो त्यो बी मार्गार लागल्या. हेपा फिल्टर पासून बेड्स पासून जे कितें गरज पडटा आनी होम आयसोलेशनान गरीब मनीस जो आसता गोंय राज्यान तो ते किट तो विकतो घेवंक शकना. आनी म्हणूनच तेज्या घरा कडेन ते ऑक्सिमीटर वचप, इम्युनिटी बुस्टर वचप. खूब कडेन आमी सोसायटीन पळयल्लें आसा की ते बंधन घालता भायल्या मनशाक येवन ते होम आयसोलेशनान जर कोण आसल्यार ताका मेडिसीन डिलिव्हरी करपाक. आमच्या स्वताच्या सोसायटीन, म्हाज्या सोसायटीन हांवें पळयल्लें आसा.
आनी म्हणूनच मुख्यमंत्रीन आमकां ह्या सगळ्या गोष्टीक सहकार्य आमकां केल्लें आसा. आयज मुख्यमंत्रीचें जे विजन आसा आनी जे आमचे सगळ्यांचे एकूच युनायटेड एफर्ट कोविड-19 टक्कर दिवपाक आनी कोविड-19 आनी आतांच मुख्यमंत्रीन सांगलें आमकां की पोस्ट कोविड ट्रिटमेंट कशें फुडें व्हरूंक जाय. केंद्र सरकारान जे कितें प्रोटोकॉल केल्लो आसा ते कशें फुडें व्हरपाक आमचे सगळ्यांचे युनायटेड एक एफर्ट आसतले. प्रायवेट सेक्टराचे हॉस्पिटल्स एंड डॉक्टर्स आनी गव्हर्मेंट डॉक्टर्स एंड PHC CHCचे लेवलाचेर सगळे डॉक्टर्स योग्य तरेन आमकां सहकार्य करता आनी तशेंच आमकां फुडें वचूंक जाय. आनी म्हाका खूब खुशी दिसता की आयज मुख्यमंत्री आमचे मदीं आयिल्ले आसा. आनी कारण इतलेंच की गरीब मनीस जो आनी गरिबी कितें आहा तें आमचे सारक्या लोकांक कळटा. कित्याक आमचे मतदारसंघ त्या तरेचे आहा जे खंय मनशाक 2000 म्हटल्यार व्हडली गोश्ट जाता ती. आनी हे जे किट आसा ते किट जर तेजे घरा कडेन होम आयसोलेशन किट जर पावता PHCचे माध्यमांतल्यान काय CHCचे माध्यमांतल्यान ते पावयले वयतले. आनी तेका आनी एक तुमकां सांगपाची गजाल म्हणजे आयज गोवा इलेक्ट्रॉनिक्साक आमी रोपीन केल्ले आसा. रेवती मुजुमदारचे हेल्प त्यांचे सहकार्य घेवन मुख्यमंत्रीक ब्रीफ करून आमी प्रत्येक होम आयसोलेशन केस जो आहा आमचे ANM आनी MPHW त्या मनशाक फोन मारतात आनी तेंचे सॅच्युरेशन लेवल कितें आहा त्यांची परिस्थिती कितें आहा हे सगळे डिजिटायज केले वयता. आनी आमकां आयज पर्यंत म्हाका दिसता आमी एक होम आयसोलेशनान धरल्यार एक 4-4.5 केस काय 5,000 केस जर हिशोब धरलो तर आमचे कडेन आयज एक 2600 पर्यंत आमचे कॉल्स वयता. आमकां कळटा की खंयचे PHC खंयचे CHCतल्यान कॉल गेल्ले आसा. तो मनीस जो आहा रेजिस्टर जाल्लो आसा तेजे सॅच्युरेशन लेवल त्या दिसा कितलें आसलें दुसऱ्या दिसा कितें आसा. म्हणजे तो हेल्थ ऑफिसर जो आहा तो योग्य तरेचे निर्णय घेवन जर सॅच्युरेशन पडपाक लागले तांकां बी कळटा की कोणाक कॉन्टॅक्ट करूंक जाय आनी आमचे मेडिकल ऑफिसर काय हेल्थ ऑफिसर ताका मागीर योग्य फॅसिलिटीन शिफ्ट करूं शकता. ह्याच कारणा खातीर आमी ह्या तरेची पावलां घेतल्या ज्या माध्यमांतल्यान आमी मॉर्टॅलिटी आनी बाकी गोश्टी आमी रिड्यूस करूं शकता. मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान हांव मुद्दम सांगता कित्याक केन्ना केन्ना ह्यो गोश्टी मिस आउट जातात. पेशंट हँडलिंगा खातीर बी आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आमी 70 लोक घेतल्या. आयज नवीन आनी लोक आमचे घेवपाचे चल्ला जे खंय आमी योग्य तरेचे ट्रिटमेंट आनी केअर आमी आमच्या पेशंटाक आमी दिवं शकता. इतलेंच सांगून मुख्यमंत्री आमकां ब्रीफ करतले की मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान आमी खुबश्यो गोश्टी गोंय राज्यान करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आमकां खूब आनी काम आसा आमच्या फुड्यान. चॅलेंजीस खूब आसा. जेन्ना आमी मॉर्टॅलिटी एकदम कमी हाडटले तेन्ना आमी म्हणू शकता की आमकां एक प्रमाणान आमकां मातशें एक कॉन्फिडन्स आनी यश आमकां गावल्लें आसा की आमी योग्य तरेचे प्रोटोकॉल जो वापरता तेजो लोकांचें जीवन सुरक्षीत दवरपाक आमकां सक्सेस आमकां गावल्लें आसा. पूण चॅलेंजीस खूब फुडें आसा आनी म्हाका खात्री आसा की मुख्यमंत्रीचे नेतृत्व सकयल आनी तेंचे मार्गदर्शन सकयल आमी खुबश्यो गोश्टी करूंक गोंय राज्यान पावतले. खुबशे लोक येतात खुबशे लोक तरेतरेचे गोश्टी सांगतात पूण हे सरकार गरिबा खातीर वावरतात आनी हे सरकारच्या माध्यमांतल्यान आमी गरिबाच्या घरा आमी एक वेगळे तरेन आमी कोवीड केअर आनी कोवीड ट्रिटमेंट पावपाचो आमी प्रयत्न आयज केल्लो आसा. इतलेंच सांगून परत एकदां हांव मुख्यमंत्री आमचे मदीं आयले हेंचे खरेंच आभार व्यक्त करता. तेंची गरज आसली आयज इंटरॅक्शन करपाक एक्सपर्ट कमिटी कडेन म्हणजे तेंचे मनान कितें विचार आसा एक्सपर्ट कमिटीचे कितें विचार आसा हे एक जेल जावन एक वेगळे तरेन आमी पावलां आमी फुडें घेवं शकता. देव बरें करूं. डीन गोवा मेडिकल कॉलेज उलयता आसतना तांच्यांनी पुराय कोविड मॅनेजमेंट म्हणजे मार्चांतल्यान आतां पर्यंत आमी कशा पद्दतीत करीत आयला ताचो अहवाल नियाळ तुमच्या समोर दवरलो आनी कशा पद्दतीत राज्यांत आमी कोविड मॅनेजमेंट करता हें तुमकां सांगलें. विथ द हेल्प ऑफ द एक्सपर्ट टीम्स सो मेनी प्रायवेट डॉक्टर्स आर ऑल्सो ऑन एक्सपर्ट टीम तांचोय गायडन्स जो आसा म्हणजे आमच्या कडले सगळे एक्सपर्ट्स गोवा मेडिकल कॉलेज इवन दो द डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस आनी प्रायवेट डॉक्टर्स हांच्या सहकार्यान वन ऑफ द बेस्ट ट्रिटमेंट दिवपाचो आमचो प्रयत्न चल्ला. द कोरोना व्हायरस इज न्यू व्हायरस. ऑलवेज इनोव्हेशन अँड इनोव्हेटिव्ह आयडियाज फॉर द इनोव्हेटिव्ह ट्रिटमेंट. आमी पळयता की इट इज सो सुरवाती पासूनच म्हणजे आमी पळयता की इनिशियल स्टेज जेन्ना आयलो तेन्ना आमच्या कडेन टेस्टिंग फेसिलिटीज सुद्दां अवेलेबल नाशिल्ली आनी ह्या हातूंतल्यान आमी ऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर्स आज अवेलेबल केले आनी आज एक फर्दर इनोव्हेटिव्ह स्टेप म्हणून होम आयसोलेशन किट जो लॉन्च केला आनी तो सगळ्या पेशंटा पर्यंत पावयतले. हें हांव कित्याक मुद्दामून सांगता आय मीन टच वीथ म्हाज्या म्हणजे कोण लागचो आसा किंवा पयसो आसा म्हाका कोणी पॉझिटिव्ह आसा म्हणून फोन केलो हांव ताका पयल्यान पयलीं विचारता वखदां कितें सुरू केल्या. सुरवातीच्या स्टेजीचेर ना हांव फक्त एंटीबायोटीक म्हणजे हांवें विटामीन B-C घेतला आनी हांव घरा कडेन आसा.
म्हणजे ताका सुरवातीच्या स्टेजीचेर आमी जशें म्हणटा की एंटीबायोटीक सुरू करपाक जाय आसलें किंवा तो पॉझिटिव्ह आयलो परत आमच्या हेल्थ सर्विसीस कडेन येत नाशिल्लो, ताका जो SMS वयतालो तोच मागीर दोतोर जाल्लो, तोच विटामीन B तोच विटामीन C घेतालो आनी काडो घेतालो आनी कितें ती मेडिसीन घेवन घरा कडेन रावतालो आनी मागीर एकदां कॉम्प्लिकेशन क्रिएट जावपाक लागली. ताज्या उपरांत ताका कळोंक लागलें की आपल्या चेस्टान इन्फेक्शन जावपाक लागल्या, खोकली येवंक लागली, जोर येवपाक लागलो. पण ह्या होम आयसोलेशन किटाच्या माध्यमांतल्यान फ्रॉम द फर्स्ट डे ऑनवर्ड्स वी आर स्टार्टिंग विथ द एंटीबायोटीक ट्रिटमेंट. म्हणजे भितर दोन तरेची एंटीबायोटीक, द डॉक्सिसायक्लीन आनी आयवर्मेसायट्रीन. ही एंटीबायोटीक अलॉंग विथ द ऑल विटामिन्स, मागीर भितरले बाकीचे किट्स, बाकीचे सगळे मेडिसिन्स भितर आसा. एक बरें जातलें की जेची फर्दर इन्फेक्शन म्हणजे पॉझिटिव्ह येयना फुडें ताणें हेल्थ म्हणजे परत तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा, जो पॉझिटिव्ह येतलो पेशंट्स त्या पॉझिटिव्हान दे कॅन कॉन्टॅक्ट अवर हेल्थ ऑफिसर अदरवायज द मेडिकल ऑफिसर. म्हणजे तो खंयसरूय आसूं आमच्या प्रत्येक PHCनी हेल्थ ऑफिसर किंवा मेडिकल ऑफिसर आसा, थंयसर तेंच्यांनी येवन आपलो किट व्हरचो. रायटली हेल्थ मिनिस्टरान एक सारकी गजाल सांगली, कारण बरेच जाणांक 2000 रुपया स्पेंड करपूय शक्य जायना. वेन वी आर स्पेंडींग लॅक्स ऑफ रुपीज ऑन एडमिटेड पेशंट, बट ताज्या पयलींच जर 2000 रुपया खर्च केले जाल्यार ताज्या हेल्थाचेरूय परिणाम जावचो आनी आमकांय लाख रुपया खर्च करचे पडचे ना. ताज्या खातीर जे इनिशियल स्टेजीचेर आमी 2000 रुपया बरेच जाणांनी आतां म्हणजे सुरवात केली, आतां किट कित्याक रे ते काय म्हणून. हांव म्हणल्यार आजुनूय कोविड-19 सोंपोवंक ना. जे कोविड-19 आजुनूय आसा आनी फुडें कितले दीस शेवटी चलूय शकता. ताज्याच खातीर आमकां आयसोलेशन, होम आयसोलेशन किट which is very much useful. त्या खातीर once again I am congratulating for the whole health department to introducing this health kit, so it will go for all the patients. तुम्ही जर एक बारीक पेशंटाचो नियाळ घेतलो, हांव मुद्दामून मायन्यूटली पळयतालो, एक्टीव केसीस आत्तां कितल्यो आसा तर आमचे कडेन 4716 आर द एक्टीव केसीस. At present our recovery rate is 85.98%, which is much higher than country. Much higher the rest all states. आमचो टेस्टिंग रेटूय तसोच आसा. बट हांव तितूर वचना. ताच्या पेक्षा आनी एक फिगर जी खूब म्हत्वाची फिगर तुमकां सांगता. म्हणजे आमचे कडेन एट प्रेझेंट बेड अवेलेबल कितल्यो आसा इन हॉस्पिटलायज बेड. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द कोवीड केअर सेंटर. ते कोण तरी सांगता कोवीड केअर, अरे कोवीड केअर सेंटरांनी सध्या लोक रावना ह्या फिगरा वयल्यान लक्षान आयला. आमचे कडेन हॉस्पिटल बेड विच इज इन 756 बेड इज अवेलेबल इन हॉस्पिटल. आय एम नॉट टेलिंग अबाउट द कोवीड केअर सेंटर. इन GMC विच इज 250 which is 100% full capacity. आत्ताच आमी रिवायज घेतले की कितें स्ट्रॅटर्जी करची. अजूनही कोण तरी बेड ना म्हणटा, कित्याक तें सांगता तुमकां हांव. आमच्या ESI हॉस्पिटलान विच इज 210, इन SD हॉस्पिटल इज 150 and is our district hospital. It is in Fonda hospital it is 140 and South Goa district hospital is 150, which is the 80% capacity. म्हणजे साऊथ गोवान आमची 3 हॉस्पिटल्स आसात, ती 80%चेर आसा. नॉर्थ गोंयान आमचे एकूच हॉस्पिटल आसा विथ गोवा मेडिकल कॉलेज. प्रत्येकाक गोवा मेडिकल कॉलेजान रावंक जाय. अरे पेशंट तुमी आमी एक लक्षान घेवपाक जाय. त्या खातीर ते डिसिजन तो कॉल हो डॉक्टरांनी घेवचो. वी हॅव गिवन द फूल फ्रीडम फॉर द गोवा मेडिकल कॉलेज टू शिफ्ट द एनी पेशंट फ्रॉम द गोवा मेडिकल कॉलेज टू द ESI हॉस्पिटल, टू द SD हॉस्पिटल किंवा टू द फोंडा हॉस्पिटल. कित्याक अनलेस एंड अंटील आमकां मिनिमम 15 to 20 बेड्स ते अवेलेबल दवरच्योच पडटल्यो, जाल्यारूच आमकां एमर्जन्सी आयिल्ल्या पेशंटाक बेड अवेलेबल जावपाक शकतली. त्या खातीर म्हणजे लोकांनी समजपाक जाय. हांव पणजेचो म्हणून म्हाका पणजेच रावपाक जाय ना, लोकांच्या आरोग्याची चिंता करात. आनी जर डॉक्टरांनी शिफ्ट जा म्हटलो जाल्यार तेंच्यानी सांगलें की तेंच्यांनी उरलेलो आनी प्रेशर हाडचो आनी तेंच्यांनी फोण्या ESI आनी मडगांव हांगा वयचें. म्हणजे आमच्यो एमर्जन्सी बेड ज्यो आसा ह्यो एमर्जन्सी बेड गोवा मेडिकल कॉलेजीन आमी दिवपाक शकतले. दुसरी फिगर जर पळयत म्हणजे ऑल टुगेदर 4716 हे जर पेशंट पळयत जाल्यार आमच्या कडेन कोवीड केअर सेंटरांनी पेशंट कितले आसा, एप्रॉक्सिमेटली 50% वॅकंट आसा कोवीड केअर सेंटरां. आतां फक्त एट प्रेझेंट ओनली 600 पेशंट इन कोवीड केअर सेंटर. आतां हे कित्याक म्हणटले तुमी, लोकांनी होम आयसोलेशन ऑप्ट केलां. सगळ्या जाणांक आपल्याच घरा कडेन रावन बरें जेवण बरें खाण, आनी जर आमी आतां पर्यंत तांकां फक्त आमी PHCंतल्यान ट्रिटमेंट दिताले कितें तर तांकां फक्त म्हणजे सगळ्यो गुळयो दिताले. बट जर किट मेळत जाल्यार म्हाका दिसता आनी कोणूच कोवीड केअर सेंटरान रावंक येवचो ना आनी हॉस्पिटला वयलो लोडूय कमी जातलो ऑटोमॅटिकली, कारण फर्स्ट डेच्यान तो प्रॉपर ट्रिटमेंट घेवपाक सुरवात करतलो. म्हणजे एट प्रेझेंट आसलेले हॉस्पिटलायज आशिल्ले 1000 एप्रॉक्सिमेटली 300 पेशंट आनी हितूर आशिल्ले ऑल टुगेदर 4716 इज एक्टीव केसीस
अँड दोन्ही म्हणजे 750 आमच्याकडे हॉस्पिटलायज आसा आणि 600 पेशंट कोविड केअर सेंटरान आसा. म्हणजे 3416 पेशंट हॅव ऑप्टेड फॉर द होम आयसोलेशन. गोंयान आयच्या दिसा एप्रॉक्सिमेटली 3500 लोकांनी होम आयसोलेशन ऑप्ट केला. हांवें कित्याक सांगता, फाल्यांच्यान ह्या सगळ्या लोकांक हो किट जो आसा हो अवेलेबल जातलो. म्हणजेच तितक्या लोकांक जर किट आमी अवेलेबल करून दिलो जाल्यार तांचो नंबर, हांव हॉस्पिटलांतलो नंबर कमी जातलो, ताज्याय पेक्षा तांचें हेल्थ मेंटेन जातलें. म्हणजे तांकां प्रॉपर एंटीबायोटीक जर घेवपाक लागल्यात ताज्या बरोबर रेस्टॉल जाल्यार फुडली कॉम्प्लिकेशन्स जी आसा तांच्या हेल्थाचेर जे परिणाम जाता ते वाडचे ना अशें म्हाका दिसता. आनी निश्चितच ताजो फायदो हो गोंयांतल्या सगळ्या लोकांक जावचो. एक स्टेप घेतल्या ती आनिकूय फायदेशीर जी आसा ही ठरतली. हेका जोडून आमी आतांच हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांणी सांगलें की काल हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धनजी हांच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एक प्रोटोकॉलूय डिक्लेअर केलो आणि त्याच बरोबर काल माननीय पंतप्रधानांनी कॅम्पेन डिक्लेअर केली. कोविड-19 अजून वचूंक ना जगाचेर आनी देशाचेर कोविड-19 अजूनही आसा. तांच्यांनी म्हटलें की पुराय सगळ्यांनी ह्या कॅम्पेनिंगान आमी परत परत कित्याक म्हणटा हें की वी वॉन्ट टू मेंटेन द सोशल डिस्टन्स ऑफ 2 meters. वी वॉन्ट टू यूज मास्क. म्हणजे वेन वी आर इन पब्लीक, वेन वी आर इन कमिंग इन कॉन्टॅक्ट, वी वॉन्ट टू यूज मास्क, फेस कवर कंपल्सरी यूज करपाक जाय. तिसरें हँड वॉश ऑर सॅनिटायझर यूज हो कंपल्सरी. दीस कॅम्पेन तेंच्यांनी परत एकदा फ्लोट केल्या आणि आमी सगळ्यांनी त्या कॅम्पेनिंगान पार्टिसिपेट जावन चडांत चड लोकां पर्यंत ही कॅम्पेन पावून हे अवेअरनेस हो मेंटेन दवरचो पडटलो. ताका धरून तेंच्यांनी ताज्या फुडें जे हांवें म्हटलें की आयुष प्रोटोकॉल, द नॅशनल क्लिनिकल मॅनेजमेंट प्रोटोकॉल बेस्ड ऑन द आयुर्वेदा, योगा, naturopathy in the management of the COVID-19, which is published by our health minister श्री हर्षवर्धनजी. तांच्या सगळ्यांच्या सायटीचेर घातला. आतांच हेल्थ मिनिस्टर आणि आमची पुराय टीम हांच्यांनी डिस्कस केला की पुराय गोंयांत म्हणजे तेंच्यांनी मायल्ड टू मॉडरेट केसीस आणि पोस्ट कोविड मॅनेजमेंट हाज्या खातीर आयुष डॉक्टर्स जे आसा दे विल प्ले द इम्पॉर्टंट रोल. म्हणजे तांच्यांनी कितें प्रोटोकॉल आसचो हाज्या सहीत दिला, कितें मेडिसिन्स दिवची, कितें योगासना करची आणि त्यांचो आमी जेका म्हणटा की डेली डायट म्हणजे दिनचर्या म्हणजे दिसाचो प्रोटोकॉल कितें आसचो हो आयुर्वेदाच्या प्रमाणे तांच्यांनी कोविड मॅनेजमेंटात सांगलेलो आसा. आमी डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीसान एप्रॉक्सिमेटली आमचे 130 सुमार आयुष डॉक्टर्स आसात. कॉन्ट्रॅक्टाचेरूय घेतलेले आमचे डॉक्टर्स आसात. तांकां सगळ्यांक घेवन पुराय सगळ्या PHCच्या माध्यमांतल्यान आमी पोस्ट कोविड मॅनेजमेंट आणि आतांच्यो आसलेल्यो कोविड आणि लोकां मदीं अजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात अवेअरनेस करपाक शकतले आणि कोविड कंट्रोल करपा खातीर आमकां ह्या प्रोटोकॉलाची खूब मोठी मदत जातली. आय थिंक द डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस वॉन्ट्स टू टेक दीस इनिशिएटिव्स इन द पोस्ट कोविड मॅनेजमेंट ऑल्सो. आमी सोमार मंगळार पळय तांकां फक्त एकदाची ट्रेनिंग सोमार मंगळार जर आमच्या आयुष डॉक्टरांक दिली जाल्यार इट वील स्टार्ट फ्रॉम द वेनसडे ऑनवर्ड्स to do the post-COVID management and mild to moderate cases through the Ayush protocol also throughout the PHCs will start this. Once again, I congratulate for the health minister and his entire team for the launching of the home isolation kits. Thank you, one and all.